आमचे मित्र, आमचे नेते आणि उत्तर गोयचे खासदार आणि केंद्र सरकारात मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक हे उपस्थित असतात. त्याचबरोबर आमचे सर उत्तर गोयचे अध्यक्ष दयानंद कारबोटकर हे उपस्थित असतात आणि आमचे किसान मोर्चाचे अध्यक्ष विश्वास सोडणकर हे उपस्थित असतात. सगळ्यांच्या वतीने तुमच्या आजच्या या पत्रकार परिषदेक स्वागत करतो. ही पत्रकार परिषद जी असा ती केंद्र सरकारान जो आधीच निर्णय घेतलो आणि तो निर्णय घेऊन त्याच्या उपरांत जे चालीक लायलो तो म्हणजे विकसित भारताचे जे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांचे स्वप्न आसा त्याच्यात ते स्वप्न पुराय करपा खातीर म्हणजे जी पावलां केंद्र सरकार मारता त्याचोच एक भाग म्हणून विकसित भारत जी रामजी म्हणून जो नवो कायदो केल्लो आसा म्हणजे जो पयलीं मनरेगाचो आशिल्लो तोच कायदो जो आसा त्या कायद्यान खुबश्यो आताच्या परिस्थिती प्रमाण सुदारणा करून आयच्या एका गरजेक आयच्या परिस्थितीक ज्या पद्धतीची कायद्याची आवश्यकता आसा तशा पद्धतीचो कायदो जो आसा तो केंद्र सरकारान केलो आणि 21 डिसेंबर पासून हो कायदो जो आसा तो प्रत्यक्षात मार्गाक लायिल्लो आसा. आणि त्याच्या संबंधात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वा सकयल हो सरकार ज्या पद्धतीन काम करता ते आमकां जर लक्षात घेत जाल्यार शहरी भाग आसत आणि गांवचो भाग आसत ग्रामीण भाग आसत या दोन्ही भागांची उदरगत जावची हे दोळ्यांमुखार दवरून हो सरकार काम करता. आणि म्हणून मनरेगा सारको जो सुद्धा कायदो आसा की जो सामान्य मनशाक एका हक्क दिवपाचो तेका रोजगार उत्पन्न करून दिवपाचो अशा पद्धतीचो जो कायदो आसा त्या कायद्या भितर सुद्धा जो पयली मनरेगा 2005 आशिल्लो आयज आमी 2026 आसा. 20 वर्सां उपरांत जेन्ना परिस्थिती बदलता त्या परिस्थितीचो सगळो नियाळ घेवन केंद्र सरकारान हेच्या संबंधातलो कायदो जो आसा तो लागू केल्लो आसा. आमी भारतीय जनता पार्टी गोंय प्रदेशाच्या वतीन ह्या कायद्याचे स्वागत करता. त्याचबरोबर आमचे केंद्र सरकार आमचे पंतप्रधान आणि आमचे नेते श्री नरेंद्र मोदी यांचे जे विजन आसा विकसित भारताचे ते पुराय करपा खातीर त्यांनी जे मारिल्ले पावल आसा तेका लागून त्यांचे अभिनंदन करता. आणि त्यांच्या नेतृत्वा सकयल निश्चितपणान आमी ज्या पद्धतीन सगळ्या आमच्या देशाची आणि जी प्रगती चालल्या तातूंतलोच हो एक भाग आसा आणि निश्चितपणान ह्या कायद्याचो उपयोग जो आसा तो सामान्य मनशा खातीर सगळ्या कडेन जाता. ह्या कायद्याच्या सकयल पयलीं जर 100 दीस काम अशा पद्धतीचे ह्या केले जाल्यार ह्या कायद्या सकयल 125 दीस जे काम आसा हे काम दिवपाचे प्रोविजन जे आसा ह्या कायद्या भितर केल्ले आसा. हातूंत फोकस एरियाय आसात की पयलींच्या कायद्या भितर खरें म्हणजे सगळ्यो गजाली नाशिल्ल्यो. आयज ह्याचे भितर जे सामान्य मनशाक गरजेचे आसात म्हणजे उदकाची वेवस्था आसतली त्याचबरोबर रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें त्याचबरोबर तेका उपजिविके खातीर जे कितें करप गरजेचें आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर त्या पद्धतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करप आसतलें. आणि क्लायमेटाच्या संदर्भात जी कामां करपाक गरजेची आसा अशा पद्धतीच्यो फोकस एरियाज ह्या कायद्या भितर म्हणजे सरकारान दवरलेले आसा. आणि म्हणून फाटल्या कायद्या भितर जे खंयचेय काम घे अशा पद्धतीचे आशिल्ले ते आता ना जाल्यार ह्या 4 गजाली ज्यो आसात ह्या 4 गजाली सकयलूच काम करचे अशा पद्धतीचे एकूण सगळे प्रोविजन हेजे सकयल आसा. हो कायदो जो आसा ह्या कायद्या सकयल देशभरा भितर आमी पळयतात की त्याचो फायदो जो आसा हो ग्रामीण भागाक चड जातलो. आणि ग्रामीण भागा भितर ज्या कडांनी खरें म्हणजे आयज गरज आसा त्या कडांनी सुद्धा आयज कामाचो तर हक्क मेळटलोच कामाचो मोबदलोय मेळटलो. त्याचबरोबर सुद्धा जे 100 दिसाचे काम वर्साक आशिल्ले ते 125 दिसाचे जातले. त्याचबरोबर हातून आणि एक हे गजाल केल्ली आसा की मिनिमम 33% महिला ज्यो आसात तांकां हातून खरें म्हणजे काम दिवचे अशा पद्धतीचो विचार जो आसा तो घेतून मांडलेलो आसा. केंद्र सरकारांतल्यान फंडिंग जे आसा ते 60% पर्यंत जातले. स्टेट गव्हर्नमेंटान 40% पर्यंत हातून फंडिंग करचे अशे प्रोविजन ह्या सगळ्या कायद्या भितर केल्ले आसा. एका अर्थान आमी जेन्ना विचार करतात की खरेंच ह्या कायद्याची आयच्या समयाचेर म्हणजे जेन्ना आमी उलयतात की ह्या कायद्या भितर इतले विरोधक जे आमचे उलयतात की ह्या कायद्या भितर इतले बदल करपाची गरज आशिल्ली काय कितें. पूण प्रत्यक्षान जर आमी पळयत 100 दिसाचे 125 दीस जातात. पयलीं फंडिंग जे आसा ते फंडिंग अनप्रेडिक्टेबल आशिल्ले पूण आयज ते फंडिंग जे आसा ते 60% आणि 40% अशा पद्धतीचे फंडिंग केल्ले आसा. महिला खातीर मिनिमम 33% महिला ह्या सगळ्या कामाच्या एकूण सगळ्या हेजे भितर ही आसची अशा पद्धतीचो आग्रह दिल्लेलो आसा. कामां खंयची जावची तेज्यो एरियाज ठरयल्ल्यो आसात. पयलीं कामाच्या संबंधांतल्यो एरियाज खबर नाशिल्ल्यो खंयचें काम खंयच्या पद्धतीन चलतालें आनी तातूंतल्यान भ्रश्टाचार जातालो
आणि ताका लागून तो भ्रष्टाचार जावचो न्ही आणि हेचे खातीर खरें म्हणजे तेजे डिजिटल मॅपिंग जे आसा ते डिजिटल पद्दतीन हेजें काम जे आसा हें ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जातलें आणि म्हणून हातून भ्रष्टाचार खंयच्याच पद्दतीन जावचो ना नाल्यार आमी फाटीं पळयताले की मनरेगा म्हणटकच तातूंत भ्रष्टाचाराची खुबशीं उदाहरणां जी आसा त्या टायमाचेर येतालीं पूण आतांच्या ह्या सगळ्या गजाली भितर ह्यो हे जे आसा ह्यो गजाली जावच्यो ना अशा पद्दतीची काळजी जी आसा ते केंद्र सरकारान कायद्याच्या हातून घेतिल्ली आसा हे करता आसतना सुद्दां आमी जर पळयत जाल्यार फाटले फावटी परस सुद्दां हातून जे एकूण एक्सपेंडिचर आसा ते एक्सपेंडिचरा भितर सुद्दां केंद्र सरकारान वाड केल्ली आसा आणि ती वाड करता आसतना सुद्दां एक गजाल लक्षात घेतले की हे वाड करता आसतना हो पयशे जे आसा ते सगळ्या सामान्य मनशा पर्यंत पावतले अशा पद्दतीची एक व्यवस्था हे सगळ्या कायद्या भितर केल्ली आसा आणि म्हणून तेजे जो कोण जेका कार्ड मेळटले तेजे रजिस्ट्रेशन आसतलें तेजो सगळो डेटाबेज आसतलो तेजी सगळी माहिती आसतली ही सगळी कॉम्प्युटराच्या माध्यमांतल्यान सगळी हे करतले थंयच्यानूच डिस्बर्समेंट जातले फाटीं पयशे मेळ्ळे काय ना केन्ना पावले अशा पद्दतीचे खुबश्यो गरजेच्या पेपरांतल्यान हातूंतल्यान आमी पळयताले पूण ह्या सगळ्यो गजाली बंद जातल्यो आणि हातूंतल्यान एक जे अश्वड हे जे आसा अश्वड इन्कम म्हणात किंवा अश्वड अशा पद्दतीचे पयशांची व्यवस्था जी आसा ही त्या मनशाच्या हाती पर्यंत पावपाची हे सगळ्या कायद्याच्या माध्यमांतल्यान केंद्र सरकारान केल्लें आसा आणि म्हणून आणि एक गजाल आमी सगळ्यांनी लक्षात घेवपाक जाय की हे सगळें करता आसतना केंद्र सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्या कायद्या भितर केल्ल्यो आसा ते सगळ्याक हेचो फायदो जो आसा तो सामान्य मनशाक दोळ्या मुखार दवरून केल्लो आसा म्हणून शेतीच्या टायमा भितर देशभरा भितर जेन्ना एक 60 दिसांची अशे 60 दीस सांगला की पॉज आसचे ताका ते 60 दीस खंयचे जाल्यार स्टेटीन ठरोवचे आणि म्हणून त्या माध्यमांतल्यान सुद्दां ह्या अशें एक प्रोविजन जे आसा हे कायद्या भितर केल्लें आसा खरें म्हणजे सामान्य मनशाच्या दोळ्या मुखार दवरून केल्ले वेगवेगळी जी कामां केंद्र सरकार करता तेजे भितरलोच हो एक भाग जो आसा आणि म्हणून आमी हे जी रामजी जे आसा म्हणजे विकसीत भारत हे जे जी रामजी अशा पद्दतीचे हे कायद्याचे जे नाव आसा तेजे आमी स्वागत करता गोंया भितर सुद्दां आमी पळयतात की मनरेगाच्या अंतर्गत जी कामां जाल्ली तेजे भितर सुद्दां कांय जाणांनी आमी वाचलेले कांय जाणांनी कामां जी आसा ती प्रत्यक्षान दिसत नाशिल्ली पूण आयज हे कामां खंय जातली कशा पद्दतीन जातली हे पंचायत स्तराचेर ठरयले वतले तेजे खातीर कमिटी जातली डिस्ट्रिक्ट स्तराचेर कमिटी जातली त्या कमिटी गांवचो लोक जो आसा तो एकठांय येवन ही कमिटी जी आसा ती ठरयतली आणि त्या प्रमाणे सगळी कामां जातली आणि म्हणून ह्या एक स्वप्न जेन्ना दोळ्या मुखार दवरता जाल्यार स्वप्न पुराय करपा खातीर कितें करपाक जाय हे जर आमी लक्षांत घेत जाल्यार ह्या कायद्या भितर केल्ले बदल जे आसा त्याचोच एक भाग आसा हे आमच्या सगळ्यांच्या लक्षांत येता आणि म्हणून आमी ह्या कायद्याचे स्वागत करता आसतना तेजे बऱ्या पद्दतीचे इम्प्लिमेंटेशन जे आसा हे बेगिनात बेगीन सुरू जेन्ना जातले तेन्ना त्याचो फायदो जो आसा तो सामान्य मनशा पर्यंत पावपाक सुरवात जातलो आणि त्या संबंधातली एक जागृती करपाचें काम भारतीय जनता पार्टी म्हणून आमी गोंयभरा भितर करतले ही आमची कमिटी जी आमचे मान्य प्रदेश अध्यक्षांची कमिटी केल्ली आसा दामू नायक हांणी ती कमिटी स्टेट लेवलाचेर आसतली आनी दोन्ही जिल्ह्याच्या लेवलाचेर आसतली तशाच पद्दतीन गांवांनी मतदारसंघा भितर सुद्दां अश्यो कमिट्यो जातल्यो की ज्यो कमिट्यो गांवाच्या लोकां पर्यंत हो सगळो विशय जो आसा तो पावयतले तेजे खातीर मागीर आमी संमेलनां करप ते वेगवेगळे लोकां पर्यंत वचून तेंचे कडेन बसप तांकां म्हायती दिवप अशा पद्दतीचो हो सगळी कार्यावळ जी आसा ही फुडले 2 ते 3 म्हयने ही पार्टीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या कडेन जावपाची आसा तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान एक जागृती जावची सगळ्या पर्यंत हो विशय पावचो खरें म्हणून आयची पत्रकार परिशद आशिल्ली आमचे भितर आमच्या मान्य नेते श्री श्रीपाल भाऊ हांगासर उपस्थित आसात हांव तांकांय निवेदन करता तांकां रिक्वेस्ट करता की तेणी ह्या समयाचेर आपले म्हणणे जे आसा हे समाजाच्या सगळ्यांच्या मुखार दवरचें तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत नरेंद्रन त्या स्किमीच्या संदर्भात पीबीजी रामजी जी स्कीम नवी पार्लमेंटातून ऍक्ट जालो आसा एक सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम जाल्ली आसा जी पयली स्पॉन्सर स्कीम नाशिल्ली ताजे बजेट ठरिल्लें आसा 60-40 वा ताचो शेअर आसा आणि हो जो बदल घडत ताचो सर्वांकश ताचो विचार करून जो पयसो सेंट्रलातून मेळटलो किंवा जे राज्य सरकार घालतले पण असो वयल्या न्हय करता ताजे एक इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो जावचो योग्य कामां गांवाचे अडचणी समजून घेवन खंयचे प्रोजेक्ट गांवांक आवश्यक आसा अशे पद्दतीन गांव ग्रामपंचायत किंवा ग्रामसभा धरून त्या प्रोजेक्टाक प्रायोरिटी दिली वतली आनी त्या पद्दतीन त्या पंचायतीक पयशे व्यवस्थितपणे दिवन तो प्रोजेक्ट आमी तयार करून केलो वतो काही वर्सां पयलीं काही प्रोजेक्ट नाशिल्ले गांवांक सगळे तरेचे अडचण आशिल्ले फक्त काही आमच्या प्रायम मिनिस्टराच्या जे काही
नजरेतून जे काही प्रोजेक्ट झाले, सगळ्या घरांना गॅस मिळेल, सगळ्या घरांना लाईट मिळेल, सगळ्या थोड्या करोडो लोकांना घरं मिळेल, असे जर लोकांचे प्रॉब्लेम सगळे सुटले. आणि म्हणून ही जी योजना असा ती योजना सामान्य मनीस या योजनेच्या काहीतरी आत्मनिर्भर जाऊंक जाय. शेवटचो पिढीचो मनीस जो असा म्हणजेच अंत्योदय म्हणतात त्या शेवटच्या पिढीचो मनीस जो असा तो काहीतरी हाचे पासून वंचित रावंक जायना. आणि म्हणूनच ही स्किमांक थोडा बदल करून 100 दिसांची 125 दीस केले. आणि त्याच पद्दतीन गांवांक कितें जाय हे कदाचित असेंब्ली ठरोवंक शकना. गांवांक कितें जाय ही पंचायत बरें म्हणजे तांकां तांची अडचणी खबर आसता. आणि त्यो अडचणी हे करून गांवच्यान असो डिमांड सगळ्यांनी येवंक जायो आणि त्या पद्दतीन ताची पूर्तता जावंक जाय हे ह्या योजने फाटल्यान आसा. साधारण पहिली जी स्कीम आशिल्ली ती स्कीम म्हणजे कितें आशिल्लें की सगळ्यांक सारके पयशे मेळनाशिल्ले. जो कोण मागता ताका कितें तरी फास्ट काम हें करता तांकां पयशे जास्त वताले. परंतु आतां एक हेका लागून तुमी कितलीय कामां हाडात तातूंतल्यान 60% शेअर आमी सेंटर दितले हे तांकां एश्युअर ऑलरेडी केल्लें आसा. आणि म्हणून जे जे कितें समतोल विकास सगळ्या राज्याचो जावचो हो ताचे फाटल्यान एक भुमिका आसा. आणि जे काही विशय आमी निवडलेले आसा हे हातूंतल्यान जे नरेंद्रनाथान उल्लेख केलो हाज्या फुडें एक वॉटर सेक्युरिटी आमकां जाय. वॉटर उदक हे मोठे संकट आमचे समोर फुडें येतले हे आमी सगळे जाणात. त्या संदर्भात फुडले पिळगेक योग्य पद्दतीन आतां ही सगळी फॅसिलिटी पावूंक जाय. त्या म्हणून एक उदकाचेर तातूंत भर दिल्लो आसा. रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे गांवांत काही आमच्या पंचायत घरां अजुनूय थोडे कडेन सारकी ना किंवा हेल्थ सेंटर ना. जो इन्फ्रास्ट्रक्चर बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते सुविधा ज्यो गांवकारांक जाय त्या हातूंतल्यान तो रुरल इन्फ्रास्ट्रक्चर तातूंत म्हटला. आणि उपजिविका लायव्हलीहूड हे जर प्रत्येकाक जाय कारण प्रत्येकाक दोनूय वेळेचें जेवण मेळप जेवण दिवप हे आमचें कर्तव्य आसा. त्याच बरोबर हे सगळें करतना क्लायमेट जर बरी आसली जाल्यार ती जर आमी राखली जाल्यार क्लायमेट आमकां खंय तरी बरें जीवन सुंदर अशें जीवन दितलें. अशे 4 विशय तातूंतल्यान सिलेक्ट करून हो एक कार्यक्रम एक बरे एक वेगळ्या एक्टाच्या माध्यमातून विवी रामजी ही स्कीम हाडिल्ली आसा. साधारणतः राजकारणाचो उद्देश तो होच आसता कारण सरकाराचें हे कर्तव्य आसा की सगळे म्हणून खंय तरी अन्नाविना उरोवंक जायना उपाशी उरोवंक जायना म्हणून तुज्यो सुविधा ताका सगळ्यो मेळच्यो. आणि म्हणूनच अशे तरेचे जे ज्यो काही स्कीम आहा त्यो खंय तरी वेगळे पद्दतीन इंट्रोड्यूस करून विकास हो त्याची नोंदूय जावंक जाय. कारण मनरेगा कोट्यावधी रुपये दिले खंय तरी आमी आयकले जवळ जवळ 163 कोटी रुपयाचो हिशोबच मेळूना. खंय तरी 80 वर्साच्या लोकांचे खंय तरी आमचो घेवप आणि तो लेबर म्हणटा की 80 वर्सांचो म्हातारो कितें काम करतलो. ह्यो त्रुटी आसूं जायना म्हणून ताजे इलेक्ट्रॉनिक सिस्टमीक म्हणजे प्रत्येक जो काम करता ताका पयशे वेवस्थीत मेळूंक जाय ह्या बाबतींत ताची काळजी घेतिल्ली आसा. म्हणजे खंयचेच तुज्यान त्या स्किमीक त्रुटी ही उरूना. आणि म्हणून जो रोजगार जो मेळटलो आणि सामान्य मनीस हो खंय तरी आत्मनिर्भर जातलो. त्याच बरोबर गांवचो विकास जातलो. येणारी काही चॅलेंजीस आसात म्हणजे उदका सारक्यो एनवायरमेंट सारक्यो त्या चॅलेंजीक पूरक असो विकास ह्या सगळ्या माध्यमातून करपाची योजना ही ह्या सगळ्या विवी रामजी ह्या स्किमीतून केल्ली आसा. तुम्ही तुमच्या सगळ्यांच्या मदतीन प्रत्येक गांवकारांना पावूंक जाय कारण सरकार आज दिता योग्य पद्दतीन त्या लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम जें आहा हें पंचायत युनिट डिस्ट्रिक्ट पंचायत आसतली आमदार आसतले आनी सगळ्यांनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान ही स्कीम लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम तुम्ही करचें असो आमचो अपेल आसा. कारण आमचो ध्येय राजकारणाचें ध्येय इतकेंच आसा की शेवटच्या घडीचो मनीस खंय तरी आत्मनिर्भर जावंक जायो स्वावलंबी जावंक जायो ही भुमिका घेवन आमी फुडें सरतात. म्हणून ह्या सगळ्या विकासान आनी एक खंय तरी हाजें हें लावपाक खंय तरी विकासाचें हें लावपाक आमी ही स्कीम नरेंद्रभाई मोदीजीन हाडिल्ली आसा. ताचो फायदो सामान्य मनशाक मेळोवपाचें काम कारण काही गांवांत काही आसतात काही हांगा पण सामान्याक हें पावना. कोण सरपंच सांगता किंवा आनी आमदार सांगता हेजे पुरते ते थोडे पुरते उरतात. पूण ते लोकांक समान लोकांक पावप हे तुमच्या माध्यमातून बरें जातलो असो आमचो विश्वास आसा. तुमचे कडेन सगळ्यांक अपील आसा की सगळ्यांनी ही स्कीम जाका जाका खरोखर गरज आसा आनी ताचें लिस्टींग सुद्दां कोणाक प्रायोरिटी आपल्या गांवांत दिवची हे पंचायत ग्रामसभा ठरयतली ताचें लिस्टींग करतले आनी योग्य पद्दतीन ही स्कीम फुडें जातली तातूंत निश्चितपणे मतदारांक गांवच्या नागरिकांक आधार मेळटलो. ह्या स्किमी बाकीचे सांगिल्ले आसा. धन्यवाद. भाऊ तुमकां प्रश्न आसा ती म्हजे 3 प्रश्न आसा. सगळ्यांत ज्येष्ठ तूं भाजपाचो कार्यकर्तो आनी ज्येष्ठ नेतो 6 फावटी तुमी निवडून आयल्यात.
लोकांचे विचार लोक विचारतात श्रीपाद भाऊ खंय आसा काय म्हणून. लोक रस्त्यार आयल्यात. तुवें जे आतां जे सगळें सांगलां, जे उदकाचो प्रश्न आसा, पंचायतीक ग्रामसभेक लोकांक घेवन हे विचार आमी फुडें व्हरतले म्हणून. आज हांगा आरंबोल डोंगरेर, हांगा सांतांद्रे, मागीर चिंबलचे लोक 15 दीस जाले आज रस्त्यार आसा. तूं एक खासदार म्हणून एक दीस पूण गेला काय म्हणून तेंचे फुडें जे तेंचे कितें आसा हे जे काही हे आसा म्हणजे एक धोरण जें आसा सामपणे सांगपाचें म्हणल्यार सरकार जें कितें करता तें लोकांचो सगळो हारी भजन विचार करूनच करता. तांचें कितें म्हणणें आसा हें सगळें करचे पयलीं तांणी सरकारा कडेन येवचें, उलोवचें, तांची कितें अडचणी आसात. कारण काही म्हणटा सरकाराक 100% बरोबर आसतलो ना. अशें तेन्ना कन्वर्सेशन जातलें, डिस्कशन जातलें तेन्ना कितें बरोबर चुकीचे विशय आहा ते समोर येतले. आनी म्हणून एकदम जो प्रोजेक्ट आहा ताका विरोध करप, विरोध करूंकच जाय. विरोधा खातीर विरोध आसूं न्हय, ही सरकाराची भुमिका आसा. आनी म्हणून कोण आंदोलनात बसला तोच खरो हें केन्ना करतले. तेन्ना ते डिस्कशनाक येतले, उलयतले आनी जे कितें तातूंत बरें निश्पन्न जातले. सरकार खंयच्याच गोश्टीक अडमण ना. राज्य सरकार ह्यो सगळ्यांचे आयकून घेवन तातूंत निर्णय घेवपाची भुमिका सरकारान आपली भुमिका ऑलरेडी सांगिल्ली आसा. आनी राज्य सरकारचे प्रतिनिधी जांचे हे सगळे गोश्टी पळयतात. आनी म्हणून हो विशय कितें सगळ्यांक सोडून दिलो अशें ना. आमी ह्या सगळ्या गोश्टी आमी कसलेच सरकाराच्या विरोधात जेन्ना कोणी बसता जाल्यार त्या हातूंतल्यान त्यातून बसले नंतर ही गोष्ट पयली जावं जाय की करिना सुद्दां जाय काय सरकाराचें सहकार्य. जेन्ना हांव सरकाराचो मनीस, हांव रुलींग पार्टीचो मनीस, हांव ते जेन्ना सरकार ठामपणे अशें विरोध करतात जाल्यार एक जो ताका काही हे आसतात राज्य सरकार आसा, राज्य सरकार नंतर गरज पडल्यार केंद्र सरकार सदांच राज्य सरकाराक लोकांक सपोर्ट दिवपाक आसात. म्हणून आमी ना अशें ना. तो योग्य पद्दतीन विशय सोडपा खातीर आमचे सरकार राज्य सरकारा बरोबर समन्वय आसता. लोकांनी कितें आसा आपल्या सपोर्ट दिवचो अशें ना भाऊ, हो तुवें म्हणलं पळय राज्य सरकार आसा. आज ते 15 दीस जाले तुमचो सरकारचो एकूय प्रतिनिधी तांचे फुड्यान वचूना. एक विशय जालो एक मिनिट. मागीर तूं तुका ते वोट मारतात दक्षिण हांगा नॉर्थ गोवाक तूं निवडून येता, सगळे वोट मारता. तूं तेंचे हे ज्वलंत आतां आडफोडा इन्सिडेंट जालो, 25 जाण मेले, थंय तूं पावना. मागीर आरंबोलचे लोक हे जाले. आतां हे 15 दीस जाले उपोशणाक बसल्यात तेन्ना खंयची पंचायत आयकना. एक जाली पंचायत, तुमी पंचायत सांगता पंचायत चलता जी भाजप पंचायत म्हणून चलता. दुसरो म्हाजो प्रश्न आसा, लोकसभेक खासदार कॅप्टन विर्याटो हाणें गोंयाक स्पेशल स्टेटस मेळचो म्हणून एक बील मांडला आनी तेणें अशें आवाहन केलां तुजोय सपोर्ट जाय ताका. मागीर आमचो राज्यसभेचो MP आसा सदानंद शेट ताणवडे, तेजोय सपोर्ट जाय. हेजेर ते स्पेशल स्टेटसाचेर तुजें मत कितें? आनी तिसरो पयर जे गोंयचो एक माजी आमदार आनीक जस्टीस फर्दीन रिबेलो हाणें लोकांक कॉल केले. गोंयचे जे डिस्ट्रक्शन चल्लां 39A आनी 17(2) अंडर गोंयचे निसंतान करता हो सरकाराचो PCP अंडर, तेजी तुजी मत कितें? पहिली गोष्ट आमी मेळना अशें कांय ना. आमचे क्लियर ऑलरेडी केल्ले आसा. जी गोष्ट सरकाराच्या विरोधात ज्यो काही गोष्टी आंदोलन चलता त्या आंदोलनाक आमी सरकार तांकां आवाजून घेता. ह्यो डिस्कस करा म्हणून त्या प्लॅटफॉर्माचेर सदांच आसता. ताचे काम ताणें करचें, आमचो विरोध ना. आमचें म्हणणें इतकें योग्य प्लॅटफॉर्माचेर तो विशय सोडपाक जाय. दुसरी गोष्ट तुवें म्हणली की हे एक्सिडेंट जाले. आमची ड्युटी म्हणजे 2 ऑफिसां दिल्ली आसा. खासदार म्हणून आसाच आसा, त्या बद्दल प्रश्नच ना. आनी त्या जेन्ना एक्सिडेंट जाता, जे एक्सिडेंट आमी हांगा आसात, फॉर एक्झाम्पल लेऱ्यांची जात्रा जाली आनी कितें एक्सिडेंट, आमी निश्चितपणे आसतात. जेन्ना गोंयांतच ना तेन्ना त्या राज्यात आमी हजर रावंक शकना. राज्य सरकाराचे सरकार आमचे सगळ्यांचे प्रतिनिधित्व करता. खंय राज्य सरकाराची खंयच उणीव ताणें खातीर निर्माण केला अशें कांय ना. तो मनाक विशय धरपाचो ना अशें म्हाका दिसता. तुमी तितले पर्टिक्युलर रावना, कारण हांगा आसल्यार सगळ्यो गोश्टी आमी राजकारण म्हणूनच न्हय, समाजकारण म्हणून सुद्दां आमी प्रत्येक गोश्टी आमचें जें योगदान दिया तें भितर केल्लें आसा. तिसरी गोश्ट जी फर्दीन ताणें जें कितें सांगलां तें ऑलरेडी मुख्यमंत्र्यान क्लियर केल्लें आसा ऑलरेडी. जो काही जें कितें जालें तेका जर चूक आसत तर सरकाराक नद दिसची ना तें विड्रॉ करपाक. आनी म्हणून लोकांच्या हिताच्या आड जर कितें आसत तर सरकार सदांच तयार आसा आपली भुमिका
एक पाऊल फाटी घेवपाक काय ना म्हणून तातूंतल्यान हे कितें काही आज परिस्थिती दुसरी बाजू आसता प्रत्येक विशयाची दुसरी बाजू असता आणि म्हणून हे सगळ्या कितें पर्यावरणाचो रास जावन गोंयचे हे जावन कोणाकच गोंयचे वायट जाल्ले कोणाकच नाका आमी सुद्दां राजकारणात त्याच खातीर येयला की गोंयचे सामान्य मनीस अंत्योदय म्हणून सामान्य मनीस हो हे सगळे तरेच्यो सुविधा ताका मेळपाक जाय ही तकली धरूनच आसा पूण ह्या सगळ्या मोठ्या खातीर फाटीं फुडें जाता तातूंत ते जायना म्हणून ताका सुदारणे जावं आमी सदांच भारतीय जनता पार्टी ओपन आसा सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी चुकलो जाल्यार सुदारपाक ओपन आसतली आनी म्हणून ह्या हातूंतल्यान जे जे कितें जाता तातूंत भारतीय जनता पक्ष आपल्या हट्टान कितें तरी करता अशें केन्नाच जावना हेच्या फुडें स्पेशल स्टेटसाचे तुजें मत कितें स्पेशल स्टेटस जो आसा पळय ते घटनेचें काय आसा हांव ताका थँक्स म्हणून म्हाका तो मेळिल्लो पर्सनली आमी चर्चे जाल्या आणि खरें तर स्पेशल स्टेटस म्हणून खरें म्हणशी जाल्यार घटनेक असो स्पेशल खंयच्याय स्टेटीक स्पेशल स्टेटस दिवपाचें खंयचेंच हें ना काही रूल ना किंवा काय ना गोंयाचें जर कल्याण जाता आनी हातून जर जाता आमी ताजे बरोबर निश्चितपणे आसता त्या रुलान जातले एज पर कॉन्स्टिट्यूशन तें जर आसा जाल्यार ते गोंयांत येवपूच जाय असो आमची मागणी आसता TCP अंडर 39 आणि 17 ना एक तुम्ही हे जे आसा पळय सांगला पळय आमची पत्रकार परिषद ना ह्या विशयाक संदर्भातच आसा ते दोतोर राव माझे प्रश्न आसा पळय आणि एक ह्या की आम्ही पळयता सध्या हेडीचे रेट्स चालू कोलकाता आसूं ते गोवा लिंक मेळटा सो हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा लिंक फक्त तुमचेच थ्रू मेळटा कितें आसा ते तितलेंच खबर आसता आनी कसली लिंक आसता तें खबर ही जी योजना आसा पयली तेतून भाऊन आता बरो उदकाचो विशय काडलो ग्रामीण भागात एक अशें हें आसा की ग्रामीण बरेचशा भागात उदकाक पिवपाच्या उदकाचो प्रश्न आसा आनी शेतकाराक पयलीं कितें आशिल्लें ग्रामीण भागात शेतीच्यो बांय आशिल्ल्यो बऱ्योचश्यो बांय पुरवतात किंवा कांय कडेन बरी नवी बांय बांदप शक्य आसा तातूंतल्यान शेतीचो बरी उदरगत जावपाक शकता आनी ज्यो पयलींच्यो आमी हेतूंतल्यान उदक सप्लाय करपाक लागले पायपांतल्यान तेन्ना लोकांची पयलींची गोंय आशिल्ली ताज्यो दुर्लक्ष जालें आनी पायपी ड्यार जाल्यो त्यो परती हें करप शक्य आसा किंवा कांय कडेन शक्य आसा नवी बांय सुद्दां बांदपाक शकता ते सगळ्यांकूच आमकां 24 तास उदक घेवप शक्य जायना सो ह्या योजने खाली ते हें बरें करून जातलें अशें भाऊ तुका दिसना भाऊ एकच मिनिट त्याच्या संदर्भात त्याच्याच संदर्भात जे करमळ्या हांगसर चिंबल तळ्यार म्हणून ते तळें आसा पळय त्यांचेर ती जीवनदायिनी म्हणटा हो तुमी जो प्रशासन स्तंभांनी युनिटी मॉल जो प्रोजेक्ट हाडटात ते हाडीत जाल्यार त्यांची संपूर्ण लायफ जीवनदायिनी नष्ट जातली म्हणटा तेजेर तुजी कितें कोण एकटो कितें म्हणटा खरें एकटो न्ही आज कितले जाण बसल्यात ते संपूर्ण विशय संपूर्ण जो प्रोजेक्ट सरकारान घेतला आणि म्हणून कोण एकटो म्हणटा ताजे निश्चितपणे डिस्कशन जावं हे जावं खरेंच आमी पयलींच म्हटलां खरेंच तर ते म्हाज्या तुमी म्हणटा ते खरें आसा जाल्यार सरकार केन्नाच खंय तरी हे करचें ना आपण म्हणटा तेच करायचें केन्नाच ह्या गोंय सरकाराचें हें कांय ना त्यामुळे आम्ही चर्चा करूया तो प्रश्न सोडूया या योजनेखाला तुम्ही बाय बी साफ करताले काय म्हणतात डेफिनेटली गेल्या तुमच्या जेन्ना आमचे 75 वर्ष पूर्ण तातूंतल्यान देशभरांत आमी सुद्दां गोंयांत 75 टँक तळी जी आहा पयली ती रिपेर केली अशी जवळ संपूर्ण देशांत सगळी नवी नवी तळी जी अशी हें जावन पडिल्ली ती सगळी दुरुस्त करपाची म्हणजे लाखांनी तळी ही जी उदकाची वेवस्था जी आहा मोदीच्या नेतृत्वा सकयल लाखांनी तळी ही साफ केली आनी उदकाचें प्रोडक्शन कारण उदकाचें हें जें आसा तें साठोवन जर ना जाली जाल्यार उदकाचो लेवल देंवता आनी पयलीं खरें म्हणजे ते पोरण्यो ज्यो बांयो आसात पळय ह्यो बांयो आमचे कितल्या वर्सांचे स्त्रोत जे आसात परत एकदां ते उस्कून लोकांक कितें नळ आयलो म्हणजे बांय सगळ्यो सोडून दिल्यो थोड्यांनी कुळयल्यो आनी त्यामुळे आज उदकाची चडचण येता हांव तुका खरें सांगता म्हज्या घरा कडेन जुन्या घरा कडेन बांय आसा 12 म्हयने त्या बांयचें उदक आमी खूब वापरतात इवन तेतून आमी तेच बांयचेर जगल्यात पिताले ते पिवपा सारकें इतलें शुद्ध उदक आसा पूण आमकां नळाचें लागना म्हणून लोकांनी कितें केलां की अशें तर ते बंद करून उडयला त्यामुळे सगळ्यांनी आता कितें हे सरकार सगळ्यो गोष्टी करतलो अशें सरकार मदत करतलो पूण जो असो जर उदकाचो स्त्रोत जर आसत जाल्यार तो परत एकदां हें करून करप हें खंय तरी पूण बाबू अशे कॅचमेंट एरिया आसता न्ही खंयच्या तळ्याचे ते रिजर्व करचे अशें दिसना कारण Definitely कॅचमेंट एरियास आसा न्हू थंयसर कन्स्ट्रक्शन येता कारण ते रिजर्वड आसा ना
आणि तेचे खातीर मागीर खंय तरी प्रॉब्लेम जाता असो तो एक्झाम्पल आतां ताणें दिला न्ही Exactly. तयार लेखाचो सो तो सेम प्रॉब्लेम आहे एक्चुअली तयार लेखाच्या संबंधान नोटीस बायोडायव्हर्सिटी बोर्डान ऑलरेडी ते जे आसा ते नोटिफाय केल्लें आसा आनी त्या संबंधान दाखोवन पे केल्लें आसा सो त्याचो अजिबात येना सरकार कन्सर्न आसा तो तयार लेखाचे क्लियर आसा ते बायोडायव्हर्सिटी गेले जाल्यार बायोडायव्हर्सिटी बोर्डा भितर सुद्दां ते मेळटलें नोटिफायड केल्लें आसा सुद्दां जिल्हा पंचायती घ्यायच्या अंतर्गत काय कामं मिळतली तर कारण त्यांना कामच नाही. आणि जिल्हा पंचायतीच्या अंतर्गत जे कितें आसा पळय त्या संदर्भातलो सरकार स्थानिक सरकार जे आसा गोंय सरकारच्या त्या संदर्भातलो निर्णय जिरामजी जी योजना असा त्याच्या अंतर्गत काय तीच ती जी कितें कामां जिल्हा पंचायत घेवपाक शकता त्या संदर्भात स्टेट गव्हर्नमेंट निर्णय घेवपाक मनरेगा योजनेत बरो भ्रष्टाचार जालो आता जिरामची योजना आसा पळय तातूंत भ्रष्टाचार जावंक जायना हेका लागून खंयची काळजी घेवची? सगळ्यात व्हडली म्हणजे हांगासर AI जनरेटेड म्हणजे AI रिलेटेड आणि हें आसा पळय ते सगळ्यात व्हडली गजाल आसा कॉम्प्युटर बेस्ड आसा सगळें मॅपिंग जें आसा सो ताका लागून खंयच्याच पद्दतीन हातूंत भ्रष्टाचार जावचो ना पयलींच्या हातून कागदांनी हातांनी कशा पद्दतीन तुमीच सगळ्यांनी हाडला आता आमी वाचतात biometric. ताका सगळें बायोमेट्रीक कांयच जावचें ना हवामानाच्या संदर्भात किती कामं पर्यावरणाच्या आहे झाडां लावपाक ताज्या पलीकडे आणि किती जावं पण हे जे जे काही सरकार करू नये पर्यावरणा खातीर केंद्र सरकार ह्या गोष्टीक संपूर्ण सपोर्ट करता राज्य सरकार आणि इम्प्लिमेंटेशन राज्य सरकार कमी पडटा थँक्यू सो पळया